कालच्यान एक फेक न्यूज, एक फॉल्स न्यूज आउट जाता आणि ते आमचे पार्टीक लिंक आसा ते तुमकां दाखयता. तुमकां खबर आसा, पयलीं तुमकां सांगता की मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसा आनी फॉल्स न्यूज नाल्यार फेक न्यूज स्प्रेड करूंक मेळना, जावं ती सोशल मिडियाचेर, व्हॉट्सएपाचेर आनी खंयच्या प्लॅटफॉर्माचेर. आनी तेका IPC लागता, मागीर तेका दुसरे कायदे लागता आनी 5 वर्सांचे मागीर तेका जेल सुद्दां आसा. तो कोण मनीस स्प्रेड करता, फॉरवर्ड करता, तशें कितें कायदे आसा. आतां ती न्यूज कितें आनी ती सर्क्युलेट खंयसर जाता, कितें जाता ती तुमकां पयलीं दाखयता. ही ती न्यूज एक पोस्ट आसा. एक्चुअली खूब कडेन वो न्यूज येता तो गोवा पल्स म्हणून घातला. एक्चुअली गोवन पल्स की दुसरे न्यूज तेजो आसा तो गोवन पल्स आनी तिचे ईमेल आयडी आसा govanpulse@gmail.com म्हणून. एक तेंची ईमेल आयडी आसा आनी गोवन पल्स म्हणून तेंचें तें नांव आसा. आतां हे कितें, हेजे आमी डोमेन चॅक केले, गुगलाचेर सगळे पयले वेबसायट चॅक केले, आमकां कांय मेळोंक ना. आमी म्हणलें की कोण तरी हो यूज करता आनी कोण तरी करता म्हणून. आतां हेजे कंटेंट जेन्ना डिटेलान गेले, कंटेंट व्हेरी शॉकिंग आसा. फर्स्टूतल्यान व्हेरी शॉकिंग. कितें म्हणटा, ह्यूज अमाउंट इन कॅश वॉज हँडेड ओवर टू RGP टीम टुडे म्हणजे काल at Maharashtra Goa border by the BJP to fund RGP election activity in Goa. म्हणजे बॉर्डर तो अशी उगड्यार आसा, फ्लाइंग स्क्वॉड थंयसर कोण ना, थंयसर रिटर्निंग ऑफिसर कोण ना, इलेक्शन कमिशनाचो कोण ना, सगळे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सगळो भायर आसा, बेश्टो आसा अशें हे पोस्ट सांगता. द फंड इज यूज्ड टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट. व्हेरी इम्पॉर्टंट हा. हो शब्द पळया, काँग्रेस. हो काँग्रेस शब्द पळया पोस्टान कितले फाटी येता. द फंड इज टू बी यूज्ड टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट देयर रेप्युटेशन. The main aim of the RGP is to split BJP vote. BJP voters, any shocking as if BJP voters are unhappy both in south and north, and due to choice of candidates, some of them may vote for Congress. And the RGP has take task with attacking Congress candidates in the every possible way. The Congress शब्द हो आणि इंडिया एलायन्स Congress शब्द या 1, 2, 3, 4 आणि इंडियान 5 फाटी जाला यूज. इतू हो पोस्ट अगेन्स्ट आसा RGPच्यान. आमी पयशे घेतला म्हणून सांगला आनी आमकां तरी आमकां डायरेक्ट चार्ज आसा की हो फेक न्यूज आसा, हो फॉल्स न्यूज आसा. आनी हेकाच लागून आमी हो गोवन पल्स आनी कोण ती तेंची ईमेल आयडी आसा तेज्या नांवाचेर आमी आयजूच आमी कंप्लेंट केल्ली आसा. रिटर्निंग ऑफिसराक एक कंप्लेंट केल्ली आसा की एका मॉडल फंड लायचो आनी कोणी फॉरवर्ड केला सोशल मिडियाचेर, व्हॉट्सएपाचेर आनी खंयचे स्टेटस कोणी दवरला आनी खंय खंय शेअर जाता तेंचे सगळ्यांचेर एक्शन जावची. सगळ्यांचे 3 ते 5 तांकां इम्प्रिजन जावची असो आमी स्ट्रॉंग मेसेज केल्ली आसा.